the future, there is a plan to build the chapel this way. वो खानो गोंयकारां कितें रायट खानो तो गोंयकारां आपूण पयलो मॅन्युफॅक्चर करूंक जाय It's a prestige issue. It's in our property. Chapel in our property. But don't call the people the violence of chapel. Don't talk about breaking the chapel. Given the politician, न्यूज असं वाऱ्यार गावता तो बाबा साइड राहा हेलो बॉस हेलो वायलेशन सध्याच्या परिस्थितीन वायलेशन कोणी केलं आता हे डेव्हलपमेंट जर तो लॉयड म्हणटा आपण करता ताका जे परमिशन त्यांनी लिगली घेतलेलें आसा त्या परमिशना प्रमाणे तेंच्यांनी करूंक जाय आसलें विदाउट युजींग द कॉन्क्रीट कोणाचोच आक्षेप आसपाचो नासलो तेचो जेन्ना आमकां खबर आहा म्हाका जे पळय कोण डेव्हलप करता तांचे कितलेच कॉल्स येयले तांकां कित्याक इंट्रस्ट दितून म्हाका कित्याक कॉल करपाची गरज तांकां जे कंपनी डेव्हलप करता पळय तांकां म्हाका कॉल करपाची गरजूच ना जर तो लॉयड करता फायन ही इज अ लोकल पूण जे कंपनी कॉल करता ते म्हाका कॉल करून विचारता बाबा आमी करता बाबा कितें आनी हांवें ताका प्रत्येक फावटी सांगलें ते कॉन्क्रीट घातलें ते काडा म्हणून तुमी आनी जो लोकल करता न्हू ताका करूंक दी आमी भायल्यांक करूंक दिवचे ना material is coming, just in the house is breaking. But when other people have built houses, all these trucks have come, nobody's house is breaking. Only when we are building, it's breaking. When these houses were being built, my brother gave them permission to unload their material here and build their houses. Under CRZ, येता म्हण मानता हांव. Okay. सगळे येता under CRZ. Yes. Not only my property. Why only my property is targeted? Everybody is there, CRZ. It's up to 500 meters, you go and see how many houses have come up. Whose houses? I have got plans of all this whole area I have got plans. How many houses were there and how many houses are now, you can count and see. This is our ancestral property. And you have not bought it now. Thank you. आम्ही किती बोलत तर तुम्ही कमिटी मेंबर बोलले कमिटी डिसाइड केला ना किती डिसाइड ना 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 तुम्ही बोलत तर ऐकत आणि चार्जेस कमिटी काय ऐकत आणि जबाब देता कमिटी मेस्ताले त्यांना तू आलो सगळं काढलं उलंग देऊ ना तुझ्या पण एक एक्सप्लेन करू अरे आमचे तसे उलंग दिलं आमचे हरे उठले कंप्लेनर आम्ही कंप्लेन कोकणाच्या करू ना आम्ही एन्व्हायरमेंटाच्या कंप्लेन प्रोग्राम आम्ही केला why calling this meeting?
fighting in the name of chapel. कोण आहे आम्ही अभोंग नाही Why? Who's supposed आम्ही फक्त ते चप्पल दाखवलं ना तो आलता दाखवला I'm just, if you want, I'll forward it to you. The best thing is, Give me your number, I will forward it to you. This is a message been sent by somebody who totally want to mislead people, saying that chapel will be broken. They are talking about illegal structures coming up. That is a different issue. But they're talking about this chapel, that it will be broken down. But the person who has been entitled for it, he himself is confessing that it won't be broken. Yes. So what is the issue going on? No, but this is a vouching for it. Yeah. But this is a There's message one to more create. forwarded word. Yeah, this is a message to create confusion between the people. No, so let them find out who did this mischief. Let this be opened up in your village so that nobody is in your chaos. Yeah, let everybody know. That only, no? Let everybody know that this is the problem. Now That you can they are message to doing. yourself. They are, How will the other person know? I have forwarded to some people, and I will forward it to these reporters also, so they can audio you out when they are replaying the news, because this issue. One thing is there, we are villagers and he's the boss. Yeah, But this unless issue- the boss and the villagers come together, nothing is going to work very well. He is always together with the chapel because they have already given the place. Long back. Yeah, Not now, already. long back. So I don't know. सांग हांव लॉरेन्सियो सिल्वेरा CCF मेंबर कालावड कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरम मेंबर आयज इन्स्पेक्शन पंचायतीन गेल्लें तांकां तेणी फुटींग घालना कॉन्क्रिटाचें NTZ 10 मीटर फ्रॉम द हाय टायड लायन हे टोटल डिस्ट्रक्शन हांव म्हणटा कितें आमचे गोंयकारांनी हितून ती म्हणटा आमी करता पूण तेजो एक्चुली डेल्लीवाले हे गोंयकार हांवें करपी न्हू आमचे हे सारे क्लियर आहा हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक मागता आमचे भाशेन गोंया सांबाळपाक आनी आमी तांकां सांगलेलें आहा ते कॉन्क्रिटाचें काडचें तेंचे एज पर द परमिशन तांकां कितें करूंक जाय तें तेणी करचें आमकां तेजेर कांय ऑब्जेक्शन ना पूण हे तेणी घालना ते कॉन्क्रीट घालना तेणी ते काडचो म्हणून ते लिगली आहा तेणी ते करचें म्हणून ओके थँक्यू सेंट एंथनी पीटर चॅपलाचेर तेंच्यांनी न्ही ते रॉड दिसता पळय तुमकां तेजर तितलो पासून लोकांचे कंप्लेन आसले बाबा आमचो आल्तार सुद्दां ब्लॉक केला म्हणून पत्री मारली आनी तेजें क्लियर नासलें बाबा कितें डेव्हलपमेंट करता आतां सेंट एंथनी पिटराचें तें सांगता आमी ODP नोटिफायड केला एक ODP नोटिफायड केल्लो गव्हर्मेंटान 2019 ODPचेर जें सांगलां तेंच्यांनी की ही एरिया आसा पळय सेंट पिटर्साच्या सायडीक थंयसर एक तेंच्यांनी पार्किंग स्पेस चॅपल पार्किंग स्पेस म्हणून नोटिफायड केले ODPचे आनी ते एरियेन दुसरे ऑथॉरिटीन एक कॉटेज परमीट केला एक हार्ड परमिशन दिला पार्किंग स्पेसीक आतां नोटिफाय करून ODP कितें फायदो जालो फुडें प्लॅन्स कितें आहा ते कोणाकूच कळनासले दोन डिपार्टमेंट दोन तरेन वागता तेन्ना थंयसरली ती कॉटेज आहा पळय ती जी हार्ट वुडन हार्ट तेणीन पळय पास केल्या आमी तांकां तोच क्वेश्चन केल्लो हांगा ODPचेर नोटिफायड ODPचेर पार्किंग स्पेस दाखयल्या ती चॅपलाक पार्किंग स्पेस म्हणून आनी दुसऱ्या हेचेर तेंच्यांनी वुडन हार्ट म्हणून एप्रूव केल्ले आतां हे सगळे डॉक्युमेंट्स आमी पळयत तांकां दिसता ते लिगली आसा तेंच्यांनी फुडें वचपाचें आमकां इंडिविज्युअल कोणाचेरूच ना वी आर गोईंग एज पर द डॉक्युमेंट्स वॉट वी हॅव आनी त्या डॉक्युमेंटाचे प्रमाणे आमी फुडें वयतले And this is my property here. I am trying to develop it for the good of myself and this village also, this ward. If something good comes up, everybody will profit from it. But people, I don't know why they are thinking. There are so many buildings around here. I don't think these are without any footing or even up what is built. People have built two floors and 3 floors that side. And the whole belt, in fact. People have built big bungalows. I don't know whether they built them of wood that look like stone. And then they are saying that chapel is there. That chapel has been given by my parents. We have built it and given. They are saying we will break it. 500 years old. I wonder, that fellow's grandfather was 500 years old. It's built by my father. He's just 100 years old. He's gone. How they got to use it 500? and that we are going to break it. If we were to break it, we would have broken it long back. That chapel is in this property and it will remain in this property. And I'll see that nobody else also breaks that, and who touches the environment, I will see. I am here the owner, I will see. These people have got no right to talk all this nonsense.
We have a chapel in our property. It is a This is prestige my, issue. We this won't is my break it. property, and I am building. I have got all the licenses in my name here. It's not given to any builder, Delhi car, what they say, talking to their heads. I think they should come and ask the owner, have you given it to Delhi car? Not just talk because they got a mouth. There's a problem. I don't know, you ask them. Find out from them You what their ask them, if they problem had a is. problem, they should have come and spoken to me directly. I have also tried to contact them, but they didn't want to come in touch. Yes. लोक जाय तो हे कचरो दाम करतले हांवें 30 ट्रक्स ऑफ कचरो काडून भायर उडयला हिंगा साफ करून तेन्ना तांकां जाय तो हे यूज करूंक मेळटले म्हणून कडेक ते दुस्मान जाय आतां हे म्हाजे शेजारी तांकां बांदपाक जागो ना मटिरियल दवरपाक हांवें म्हाज्या भाटान दिल्या तांकां जागो दवरपाक मटिरियल हांवें बांदा म्हणून हांवें नाल्यार म्हाज्यान ऑब्जेक्शन आडयतालें तेन्ना म्हाका कित्याक कोण वयर सता ताका वयर सरो न्ही कोणाचें कितें बरें जाता बरें जावं आमी सगळे हिंगा रावपाक येवंक ना आमी करता ते आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक माझे हात 4 चेडे आनी 1 चेडू आम्ही रेजिडेंट आम्ही रावतात दुसऱ्या वाड्यान हे आमचे प्रॉपर्टी आहा हिंगासर आतां हे पाडले म्हणून आमी हिंगा येवन रावंक शकतात ओके आता पंचायत सेक्रेटरीन बी इन्स्पेक्शन केलें कितें म्हणणें आसा तेंचें हांव नको ते आतां वचून रिपोर्ट दितले तेंचे म्हाका कांय सांगूंक ना ते रिपोर्ट मागीर दिता म्हणून सांगले ओके तुमी हांगा कितें बांदूंक सोदता नेमकें आमी हिंगा टेम्पररी कॉटेजीस घालूंक सोदता आतां हे रेंव ओके आं तूं व्हडली व्हडली स्ट्रक्चर घातल्यार ताका मातशी बोनाक पांय गोट करूंक जाय न्हू उना तेजी गोट करूंक जाय म्हणून 1 मीटर कॉन्क्रिटाचें हें घातलें फुटींग कोणाचें घर हिंगा फुटींग नासतना सांग पळय म्हाका तेजे वयर सगळें टेम्पररी स्ट्रक्चर येतलें जाय तेन्ना काडपाचें परमिशन दिलें आमकां 5 इयर्स आसतलें मागीर दिना काड म्हणटा जाल्यार मागीर काडपाचें तें आनी सांगता हिंगा 80 रूम्साचें हें येता म्हणून हिंगा फकत 16 कॉटेजीस आहा 80 रूम्साचें हॉटेल येता म्हणून घातलें तेणें आतां वॉल्टर एक उलयला हें नासतना चिती नासतना हांव दोमिंगो फेर्नांडीस हांव एक सादो पाडाई हें भाट हांव पाडपी आनी हांव भाटकाराकूय ह्या बरो ओपोवपी पूण आयज म्हाका दूख भोगता हें कपेल आशिल्लें तें कोण पळय हें रोड मारल्या पळय ती बहुत चुकीची गजाल आसा कित्याक आमी हें घेवन माथ्यार मारून खंय वयचें ना हें सगळें हांगा सडून वचोंक जाय एका तेंपार तर आयज हें पळय पोल मारलेलें आहा तें मातशें तर फाटीं मारलेलें सापेत्रूक बरें दिसपाचें आनी तांकांय बरें दिसपाचें पूण आयज ही भिरांत उक्तोल्ली आहा पूण हे दीस थोडे तेंपाचे आयज दर्याचें उदक आनी हे जमनीचें लेवल एक जाल्लें फाल्यां हें उदक हांगा पावतलें एकाचें आनी सापेत्रूच्या कपेलाचेर पावतलें मागीर हें भाट कोणाकूच नाका मागीर खंय वता तें वर माथ्यार मार पूण हें आतां चिंतपाची गरज पळय कोडशे आसले आमचे आयज ते कोडशे ना बाबार जाले पूण आयज जे आयज बऱ्या मनशाची हे भायलेच म्हणटा आयज आमचो लॉयड बाब म्हणटा आपूण हें करता त्यो तर सारक्यो लांकडाच्यो तर बऱ्यो कॉटेजी बांदलेल्यो तेणें आपणान व्हरून चलयलेल्यो जाल्यार ताका कोणाचें आडको ना आनी तो सापेत बी खोशी जावपाचो आनी हें सगळें तेणें बरें करपाचें आनी तेच्या मना प्रमाणे कित्याक हेचेर आमी ते पाडटाले नाल्ल वचताले पूण आयज जे असले मनीस आहा हे सरकारान नदर मारूंक जाय हे कोण येतात तेणें तें कित्याचें कितें करूंक दिवंक ना आयज दर्या काबार जालो पयशे आयज दर्या काबार जालो इस्वात काबार जाली दोंगर आतां दोंगर फाटल्यान लागले दोंगराच्या दोंगर काबार करतले शेतां म्हणून लागतले असो तेंचो एक इश्यू आहा आनी हें अशें करून निसंडण करतले आनी हो तेंचो ह्या भुरग्याचो जो फुडें फ्युचर आसा तो काबार जातलो आमी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरमान एक कंप्लेन केल्ले पंचायत ताचेर आयज पंचायतीन येवन इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा आनी पंचायतीन भितर वचून सगळें पळयल्लें आसा एनवायरमेंट जें डिस्ट्रक्शन जालां आमचें कंप्लेन आसा मेन एनवायरमेंट जें डिस्ट्रक्शन जालां तें रिस्टोर करपाचें काल CRZआनी इन्स्पेक्शन केलां तांकांय कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स मेवळ्या भितर आनी पंचायतीकूय आयज कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स मेवळ्या तेन्ना आमची फकत एकूच मागणी आहा जे कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स आसा ते सगळे काडून जो बीच एरिया आहा तो रिस्टोर करपाची इतलीच मागणी आसा आमची आनी ह्या प्रोजेक्टाक जर ते एग्री जायना ते रिस्टोर करिना ही पत्री सुद्दां मारल्यार ताका परमिशन दिवंक ना CRZआनी दिवंक ना आनी ना हेंच्यांनी दिवंक ना पंचायतीचें परमिशन ना ही पत्री फेन्सिंग केलां पळय ताका पंचायतीचें परमिशन ना
तेन्ना हो जेन्ना रिस्टोर जातले तेन्नाच आमी ओगी बसतले, नाजाल्यार आमी फुडें वयतले आनी आमी हे मॅटर त्याच्या फुडें हायर ऑथॉरिटी सुद्दां व्हरतले. पंचायत तर आयज इन्स्पेक्शन केला ताचो रिपोर्ट कितें आहा तें आमी पळयतले. आमकां रिपोर्ट कॉपी मेवल्या उपरांत तेचो फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन जें कितें आसा पळय तें आमी घेतले. ही केस आमी गोवा फावंडेशना कडेन डिस्कसूय केल्या, आमी पेपर्सूय दिल्या. वी नीड टू सी एक लेटर गोवा फावंडेशनान ऑलरेडी CRZाक केल्लेलें आसा ऑन आवर बिहाफ, आनी हांगर तें सॉर्ट आउट जायना जाल्यार वी वील गो अहेड एंड take the legal action against the project to stop it and restore it back to its original status. देवकर बाब जो ओनर आसा पळय तिचें म्हणणें आसा की हे आपल्या कडेन सगळीं कागदपत्रां आसा, आपूण सगळें लिगली आसा, एक्झॅक्ट कितें प्रॉब्लम आसा? प्रॉब्लम हांव सांगता, तेंचे कडेन कागदपत्रां आसा आनी लिगली आसा, दे शूड गो अहेड. वी आर नॉट अगेन्स्ट एनी इंडिविज्युअल. म्हणजे कॉन्क्रिटायझेशन केलां पळय थंयसर, इट इज नॉट परमिसिबल इन द नो डेव्हलपमेंट झोन. कॉन्क्रिटायझेशन जेन्ना तूं करताय तेन्ना यू आर वायोलेशन द नॉर्म्स ऑफ द CRZ, वायोलेशन द कंडिशन्स ऑफ द CRZ जे पळय परमिशनान तुका दिल्या ते. आतां लिगली तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार ह्या आख्ख्या प्रोजेक्टाचे 2 पार्ट केल्लेले आसा. 0 to 200 18 कॉटेजीसाचे परमिशन वुडन 18 वुडन हार्ट्स वुडन हार्ट्स. आणि त्या परमिशनाचो CRZाचो एक क्लॉज पळय, क्लॉज नंबर 4 तातूंत क्लियरली मेन्शन केल्लें आहा की एनी कॉन्क्रीट, नो कॉन्क्रीट टू बी युज्ड, नो कॉन्क्रीट टू बी युज्ड, एनी कॉन्क्रीट इज फाउंड यूज इन द प्रोजेक्ट, द लायसन्स वील बी रिवोक्ड, द लायसन्स वील बी कॅन्सल. हो त्यांचोच CRZाचो हो क्लॉज आसा, म्हणजे क्लॉज नंबर 4. तुमकां जाय जाल्यार हांव कॉपी धाडून दिता.